like, subscribe and get notified. Fisheries Minister Neelkant Harlankar, when asked if he would be dropped from the cabinet, said that speculation that he would be dropped from the Pramod Sawant cabinet had started 3 months after he was sworn in. And media continues to do so. I have not heard about any moves to drop me, he implied. I do not know if the media falls short in any way, he stated. रिशफलाची गजाली चालू आसा, सो तुमचे रिशफल डिपार्टमेंट चेंज करपाचे अशी वक्तव्य येता. आता तुमकां कळना जाता आसतना हांव नको पळय, तुमी मिडिया एक वर्सभर नाल फोडीत आहा म्हाका काडटा म्हणून पेपरार फोटो घालीत आसता. आतां तुमचें खसलें इन्फॉर्मेशन हांव नको, पूण जे पार्टीन हांव काँग्रेसून हांगा BJPन जॉयन जालो, ही कॅडर बेज पार्टी, विचारवंत लोक आहा जेका काडपाचो देंवोवपाचो कितें दिवपाचें ही बरें स्टडी करून डिस्कस करून विचार करूनच सगळें चलता. हांव मिनिस्टर जाल्ल्याक म्हाका दिसता मिडियान 3ऱ्या म्हयन्याच्यान सुरू केलां म्हाका देंवयता म्हणून. पूण हांव इतकें सांगूं शकता, जाणटे आमचे म्हणटाले कावळ्याच्या सापांनी गोरवां मारना म्हणून. कावळ्याच्या सापांनी गोरवां मारना. तुमी मिडियान कितकें म्हाका करता 3 वर्सां जालीं मिडिया काडीत आहा म्हाका. आय डोंट नो वॉट इज द एक्शन. म्हणजे आता मिडिया तुमचे इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करप पद्दत बरी काय फेल आहा. तुम्ही जे 3 वर्सां जावन पेपरार दीत आहा, आतां काल पळय काल म्हाजें नांव काल आनी प्रुडंट मिडिया जावं आनी राष्ट्र कितें एक चॅनल म्हाजोच फोटो दाखयता. हांव सुशेगाद आहा, सुशेगाद न्हिदता, कांय ना प्रॉब्लम. म्हणजे तुमी कसले गणितां करतात, तुमकां कोण सांगता काय तुमचें इन्फॉर्मेशन पत्राक ते कमी पडटा खंय तरी सारकें इन्फॉर्मेशन घेवपाक हें कळना. ह्यो सगळे अफवा आनी ते तथ्य काय हांव म्हणिना काय, हांव अफवा बिफवा कांयच म्हणिना. म्हाका काल एका एडिटरानूय फोन केला, तुका बीन फोन येयला काय? आनी कसलो म्हाका फोन सदांच येता सगळे ना काडपाचो आहा. आमी तुका कळना म्हणटा घाल फाल्यां पेपरार कितें आहा. 3 आतां पळय 3 वर्सां 3 म्हयने 4 म्हयने जाले. खंयचे ड्रॉप करता म्हणून म्हाजें नांव नासतना खंयचे कालावधी गेल्या ती सांग. खंय केन्नाय तर सरकारान रिशफल जाता जाल्यार पयलेंच नांव म्हाजें आसता. हांव न्हू हांव कमी उलयता म्हणून काय प्रेस घेयना म्हणून काय तुमकां कितें तरी वायट दिसता म्हाजें म्हणून तुमी घालताय म्हणून म्हाका कांय कळना.